कशी हाय तुमी बरी हाय न्हू आमी बरी हाय आयची रेसिपी न्हू तुमकां दाखयता चिकी कोता पिनट्सांची सिंपल आ चोयल्या जाली मुगे रेसिपी लेट्स गेट स्टार्ट हेचोय हांवें पिनट्स केले 250 ग्रॅम्स हाय बरी टोस्ट केलें तें आनी सॉल्ट बी काळें तेज्यान हिंग दवरलें आनी हांव थोडी घी यूज करतलें 1 टेबल स्पून आनी हें जॉगरी गोड 1 बाउलाचो आतां न्हू हांव थिंगा तें गोड मेल्ट कोता मागीर मेळटा तुमकां चोय आतां हांडोल्या ती बरी गरम केल्या ओके आनी तितून न्हू हांव घी घातां घी नाजाल्यार ऑयल यूज करूंक जाता 1 टेबल स्पून हें मेल्ट करचें आतां हें गोड घातां मेल्ट करपाक बरें मेल्ट जावपा जाय तें हांव आख्खें मेल्ट जावपा जाय तेंचें एश कोन्न गोड एश कोन्न हें जावपा जाय आनी न्हू हें उदक मागीर न्हू तें गोड जातरी हितू फ्यू ड्रॉप्स एश घालून चोयता हांव थंयसर न्हू आतां तें गोड न्हू उदकांक आनी हितूंक आनी चॅक कोता चोय हांव एश कोन्न हें जावपा जाय तें चोय एश कोन्न चोय आतां न्ही बिकडां घाता हितू स्लो हेजेर दवरला हें हेचो एश कोन्न सारकें मिक्स करून घेयला हेचो एक न्हू एका कंटेनरा बरी ग्रीस कोता हें घी लायता न्ही एश कोन्न बरें एश कोन्न ग्रीस करपाचें हेचें आतां मागीर चोय जालें आतां न्हू हें तें सोगलें तें कंटेनरान काडटा हांव हें चिकी हेचें हांवें एश कोन्न सारकी स्प्रेड कोला आतां न्हू एश कोन्न न्हू मोदें काट घालून दवरपाचें हांव हुन आसतना तें आनी मागीर हेचें मुगे चिकी रेडी ओके तुमी ट्राय केले जाली रेसिपी क्विक आनी इजी सारकी ट्राय टेक केअर लव यू ऑल